प्रितीच्या भयणी भावानो, जरी हांवें तुमकां एक प्रश्न केलो, तूं कोण? हांवें तुमकां प्रश्न केलो, तूं कोण? आमचो जबाब येतलो आमचें नांव. आमी आमचें नांव सांगतले हांव, उपरांत घडये गरज जाल्यार आमचो गांव सांगतले हांव, आनी गरज पडले जाल्यार उपरांत आवय बापायचें आमी नांव सांगतले हांव. आनी हीच आमची ओळख कशी आमी दिता. पूण इतलीच काय आमची ओळख? आमचो नांव, गांव, आमच्या आवय बापायचें नांव, इतलीच काय आमची ओळख? ना, आमची ओळख जायती आसा, जाय तें आमी सांगूंक जाता. दुसऱ्यांक आमची ओळख खबर आसची ना, आमीच जाणाव आमी कोण ती. आमची घोडये लागशिल्लीं आसा ती घोडये सांगूंक पावतले हांव, पूण अदीक चड हांव कोण तो हांवूच जाणा, दुसऱ्याक खबर आसची ना. आनी हांव कोण तो म्हाका केन्ना कळटलें? जेन्ना हांव बसतलों नियाळ कोत्तलों तेन्ना म्हाका हांव खरेंचपणी म्हज्या जिविताचेर लक्ष घालतलों, तेन्ना कोण तो कळोन येतलें. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या शिव वर्तमानांत जुवांवाक प्रश्न येता, तूं कोण? जुवांवाक प्रश्न येता, तूं कोण? आनी ताचो जबाब अरोण्यांत आड्डतलो ताळो. आपूण अरोण्यांत आड्डतलो ताळो हो ताचो जबाब. खेरीत विचित्र जबाब कसो म्हणूंक जाता, कित्याक आपलें नांव सांगूंक जातालें, आपलें नांव तो सांगना. दुसरे सुवातेर आपल्या बापायचें नांव सांगूंक जातालें. ताचो बापूय जाकारियास तांच्या देव मंदिरांत यादनी कसो वावुरतालो. ताच्या बापायक जायते जाण अडकताले, आपूण ताचो पूत म्हणूंक जाताले, पूण ताचेंय नांव सांगिना. न्हय म्हूण आपणाचें, न्हय म्हूण बापायचें. आपूण अरोण्यांत आड्डतलो ताळो सोरेस्परांत सांगलोलो, खंय सांगलोलो? इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांत 40व्या स्वरांत 3रे वळींत आमकां मेळटा, अरोण्यांत एक ताळो आयकूंक येतलो. तोच तो ताळो आपूण. ताळो कित्याक आड्डता? सोडवणाराची वाट तयार करच्याक. आपूण तोच सोडवणाराची वाट तयार करूंक आयला तो. म्हणजे आपलें कितें तो आपणाच्या वस्तूंक सांगना, आपूण कोण तो सोडवणाराच्या संबंदी सांगता. इन रिलेशन टू सेवियर ऑर इन रिलेशन टू क्रायस्ट, जेजू क्रिस्ताच्या संबंदी आपूण कोण तो आपली ओळख जुवां बावतीस करून दिता. प्रितीच्या भयणी भावनो, हीच की आमची खरी ओळख. आमी आमचे वस्तूंगी न्हय, पूण जेजूचे वस्तूंगी आमी कोण ती आमची ओळख जावंक जाय. आमचो विशय तोच, तें सांगूंक आमकां उलोवंक कोत्ता. तूं कोण तो ओळखून घे. म्हळ्यार हांव कोण? हांव कोण तो हांवें क्रिस्ताचे संबंदी ओळखून घेवंक जाय. आनी उपरांत म्हणटा विशय तुजें अस्मितायेची. हीच अस्मिताय आमी क्रिस्ताची ही जावन आसा आमची अस्मिताय, आनी तीच अस्मिताय जिवंक आज आमकां उलो आसा. प्रितीच्या भयणी भावनो, जायत्या भाशांनी आमी आमची ओळख सांगूंक जाता, पूण आज खेरीत भाशेन आत्मीक जिविताचेर लक्ष घालता. कित्याक आत्मीक जिविताचेर लक्ष घालून हांव कोण तो ओळखूंक हांवें आनी तुवें आज गरजेचें. तर आज तुवें तुका प्रश्न कर. जेन्ना तुका हो प्रश्न येता, तूं कोण, तुजो जबाब कितें आसतलो? तूं तुजें नांव सांगतलो, तूं तुजें गांव सांगतलो, वो तूं क्रिस्ता संबंदी कोण तो आपूण सांगतलो. तुज्या भयणी भावनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जेन्ना तो शिकतालो तेन्ना तूं कोण काय म्हूण विचारल्यार ताका जायते जाण ताचे इश्ट पासून तो कोण काय विचारल्यार सांगता आसले, हो शाणो भुरगो शिकपान बरो आसा, खेळान बरो आसा. पूण आज सान फ्रांसीस कोण काय म्हूण विचारल्यार ताचें शिकप, ताची जाणवाय कोणूच उलयना. तो एक भाग्यवंत ही जावन आसा ताची ओळख. क्रिस्ता संबंदी तो एक भाग्यवंत जाला, ही की ताणें आपली अस्मिताय करून दवरलेली आसा. जरी तरी आपलें जिवीत बदलून आपली अस्मिताय ओळखून घेवन आपण हें जिवीत तो जिवंक नासलोलो जाल्यार तूं आनी हांव कोणूच आज हांगा ह्या माटवान बसची नासली. आज घडये हो जागो पासून आसतो नासलो. जरी तरी सान फ्रांसिस्कान आपली अस्मिताय ओळखून घेवन, आपण कोण तो ओळखून घेवन तो त्या प्रमाणे जिवंक नासलो जाल्यार सान फ्रांसिस्कूच आमकां देख. हांव कोण तो हांवें ओळखून घेवन हीच अस्मिताय म्हजी ती हांवें जिवंक. तर आयज तुमकां संदेश कसो दितलो जाल्यार कितें सांगतलो? दोनूच वस्तू तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. भयणी भावनो, आमचें नांव जावन आसा आमची अस्मिताय. आमी भुरग्यांक आमची नांवां घालतात, ती जावन आसा आमच्या भुरग्यांची अस्मिताय. आनी जिवीतभर हीच अस्मिताय आमच्या भुरग्यांची. आदी आमी भुरग्यांक नांवां घालताले आमच्या सांतां भोगतांची. बरीं भोगतांची नांवां आसतालीं, आग्नेल, आंतोन, आग्नेस, काय बरीं नांवां आसतालीं आनी खेरीत अर्था बरीत नांवां. पूण आतांच्या काळाची आमची नांवां आमी कोणाची नांवां घालतात? फिल्म स्टार्स, फुटबॉल प्लेयर्स, तांची नांवां आमी घालतात. तांची अस्मिताय आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक सोदतात. आयज आवय बापूय आपलीं नांवां जोडून, नांवांक अर्थ पासून आसना तसलीं नांवां घालतात. अर्थ नासलोलीं नांवां, कसली अस्मिताय आमी भुरग्यांक आज दिता काय? आनी आमची सांतां भक्तांची नांवां आसलीं ती खंय पावलीं काय? सेंट एंटनी बार, वेलंकनी ट्रॅव्हल्स, आमच्या दोंद्याचेर आमी सांतां भक्तांची नांवां घायल्यात. आमची दोंदे आमी पवित्रतायेची अस्मिताय दिता आनी आमच्या भुरग्यांक, आमची मनशां, आमच्या भुरग्यांक आमी कोण फिल्म स्टार, कोण फुटबॉल स्टार तांची नांवां दिल्लीं आसात.
फाल्यां भुरग्यांक प्रश्न येतलो तूं कोण, भुरगीं आपली अस्मिताय कितें समजतलीं काय. तर आज खेरीत भशेन आमकां पयलो संदेश आमच्या भुरग्यांक जेन्ना आमी नांवां घालतात, तुमचीं भुरगीं आसात, तुमी वाडलोलीं आसात, भुरगीं आसात, तीं आपल्या भुरग्यांक नांवां घालतलीं. हीं व्हरता बरीत भोव करून सांता भक्तांचीं जीं आमचीं नांवां आसात तीं दिवंक आमी वावरूंक जाय. कित्याक ही सांता भक्तांची जेन्ना अस्मिताय आमी आमच्या भुरग्यांक दिता, तेच देखीन आमच्या भुरग्यांक वाडोवंक आदार मेळटा. आनी दुसरें स्वादर प्रितीच्या भयणी भावनो, चोडा गरजेचें हांव कोण आमकां बागेवन पावलो. एफेसकारांक बरोवन पयल्या 5व्या वरान 4थ्या वळीन म्हणटलो, देवान आमकां विचून काडल्यात, जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां विचून काडल्यात, आमी ताची आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हणून. हें आमचें मूळ ओळख, ही आमची मूळ अस्मिताय. आमी देवाचीं भुरगीं, देवान आमकां आपलीं भुरगीं जावचीं म्हणून विचून काडल्यात, ही आमची मूळ ओळख. आमी देवाचीं भुरगीं. बागेवन पावलो रोमकारांकूय बरोवन म्हणटा, आमी जियेता जाल्यार क्रिस्तांत आमी जियेता, आमी मरतात जाल्यार क्रिस्तांत आमी मरता. आनी त्याच पासत जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सगलीं सोम्याचीं, आमी सगलीं देवाचीं. हीच आमची मूळ ओळख आज आमी ओळखून घेवंक जाय. आयज तूं कोण आमी जाय तें सांगतले हांव, जाय ती आमची ओळख दितले हांव, पूण ही आमची ओळख संवसारी ओळख संवसारांतूच काबार जातली. जरी तर तूं कितलोय फामाद जालो, संवसारी ओळख तुवें दवरली, पूण स्वर्गीच्या राजान ओळख दवरूंक ना जाल्यार कसलो फायदो. हेंच कितें इनासतलो फ्रांसीस शावेराक म्हणलें, आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत कसलो आदाव, कसलो फायदो. आमी संवसारांत सगलें केलें, नांव जोडलें, पूण स्वर्गीच्या राजान आमी नांव जोडूंक पावूंक ना. तर आज विशय आमकां उलो कोत्ता, तूं कोण तो पयलो ओळखून घे. ओळखून घेवंक सारकें सोंपें, आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. हीच आमची मूळ ओळख जावन आसा. आनी दुसरे सुवातेर ही तुजी अस्मिताय म्हणटोच ती तुवें जिवंक जाय. कसो जियेतलो आमकां जुआं बातीस म्हणटा ते भशेन ताची वाट तयार करात, ताचो मार्ग नीट करात. खेरीत भशेन शुभ वर्तमान सांगता ते भशेन जियेयात म्हूण आमकां आज जुआं बातीस शुभ वर्तमानान उलो करता. आमीच आमची अस्मिताय जियेतलीं, आमी क्रिस्तांव देवाची भुरगीं म्हूण आमी जियेतलीं जाल्यार देव सांगता, शुभ वर्तमान सांगता ते भशेन आमी जिवंक जाय. ह्या मिसा भेटेन खेरीत भशेन आमी वांटो घेतना हीच आमची अस्मिताय आमी मानून घेवंक, आमी देवाची भुरगीं ही अस्मिताय आमची आमी मानून घेवन सोंपतात असलें जिवीत, देवाच्या राजाच्या जिविताक सोंपतात असलें जिवीत आमी जिवंक आमकां बळ आनी कृपा ह्या मिसा भेटेन मागुया.